प्रेस बांधव ज्यांक आयल्या तांकां सगळ्यांक काँग्रेस पक्षातर्फे येवकार. आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक म्हजे बरोबर आसा आमचे इंटक म्हणजे इंडियन नॅशनल ट्रेड युनियन काँग्रेस हाचे गोवा स्टेट प्रेसिडेंट एडवोकेट हृदयनाथ शिरोडकर, तशेंच आमचे पोंडा ब्लॉकाचे वायस प्रेसिडेंट प्रयाग बोंद्रे आनी पोंडा यूथ काँग्रेसीचे फर्नांडो. काल हांगा भाजपा सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम हांगा घडोवन हाडलो. आतां नांव आसा सरकार तुमच्या दारी. बीजेपीचें सरकार गोंयांत आसा, पूण अशें दिसून येता की हो सरकाराचो कार्यक्रम न्ही, जाल्यार बीजेपीच्या पक्षाचो कार्यक्रम. आतां तुमी म्हणटले कित्याक? ह्या कार्यक्रम जो काल आशिल्लो ताची तुमी प्रेस बांधवांनी नोंद घेतली आसतली. ह्या कार्यक्रमाची घोशणा बीजेपीच्या मंडळ अध्यक्षान केल्ली प्रेस कॉन्फरन्स घेवन, आनी ताणें सांगिल्लें की 6 तारखेक राजीव गांधी कला मंदिरांत हो कार्यक्रम आसा. आनी ह्या कार्यक्रमाक ताणें सांगलें की आमी सांगलें, मुखेलमंत्र्या कडेन आमी मागणी केली की फोंड्यान लोकांची कामां जायना, लोकांक सरकारी कर्मचाऱ्या कडल्यान दाद मेळना, तांकां रिस्पॉन्स पॉझिटिव्ह मेळना. ताका लागून आमी सूचना मुखेलमंत्र्याक दिली आनी त्या खातीर हो मुखेलमंत्र्यान रोखडोच कार्यक्रम घडोवन हाडला. तर हातूंतल्यान स्पश्ट जाता की हो कार्यक्रम बीजेपी पक्षान घडोवन हाडला. आतां कित्याक घडोवन हाडला? फोंड्यान 2 म्हयन्या भितर फोंडा मतदारसंघाची पोटनिवडणूक येवपाची आसा, बाय इलेक्शन. आनी हो एक तेंच्या बाय इलेक्शनाचो हो एक एजेंडा, हो एक जुमला. कित्याक बीजेपीक तुमकां खबर आसा की जुमला करपाची संवय. तर हो एक जुमला ताणें केला आनी एक तरेन ह्या तेंच्या बाय इलेक्शनाची प्रचाराची सुरवात म्हणपाक जाता, आमी प्रचाराची सुरवात अशी तांणी केल्ली आसा. बीजेपीक सदांच संवय की इलेक्शन गव्हर्मेंट मशिनरी वापर करून, सरकाराची यंत्रणा वापर करून निवडणूक जिखप, नाल्यार निवडणूक जिखपाचो प्रयत्न करप, ही तांची एक मोडस ऑपरेंडी. आमी फक्त गोंयांत न्ही, जाल्यार बाकीच्या देशांतल्या राज्यांनी पळयल्या. बिहाराकूय तांणी तेंच केलें. बिहाराक निवडणुकीच्या तोंडार प्रत्येक बायलेच्या अकाउंटात 10,000 20,000 डिपॉझिट केले आनी बिहारची इलेक्शन जिखले. ताच्याय पयलीं महाराष्ट्रानूय ताणें तेंच केल्लें. लाडकी बहीण म्हणून स्कीम काडली आनी थंय तांकां सगळ्या बायलांक पयशे दिले, ती निवडणूक जिखली. तर म्हाका दिसता सेम मोडस ऑपरेंडी तांणी फोंडेचें बाय इलेक्शन जिखपाची तयारी तांणी केल्ली आसा. आज मुखेलमंत्री काल फोंड्या आयले आनी ताणें सांगलें की एकाच माचयेर सरकाराची सगळीं डिपार्टमेंटां हांगा आयिल्लीं आसा आनी लोकांनी तांची कामां करून घेवची. हाजो अर्थ कितें? हाजो अर्थ असो जाता की सरकारी जी डिपार्टमेंटां आसा, सरकारी अधिकारी आसा, हे अकार्यक्षम आसा लोकांची कामां करपाक. एक तर ते अकार्यक्षम आसा, ना जाल्यार लोकांची कामां करून दिवपाची देख त्या लोकांक ना जाल्यार तांची कितें तरी लोकां कडल्यान अपेक्षा आसा, असो ताजो एक हेतू जाता. आनी आमकां हें दिसून येता, त्या खातीर हो कार्यक्रम घडोवन हाडला. म्हणजे की गोंयांत एडमिनिस्ट्रेशन फेल जाल्लें आसा, एडमिनिस्ट्रेशन हें कंप्लिटली कॉलॅप्स जाल्लें आसा. आनी ह्या एडमिनिस्ट्रेशनाची मंत्र्याची नाल्यार त्या ठरावीक जे मंत्री हेड जे आसा एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंटाचेर, तांचो वचक ना तांचो कंट्रोल ह्या डिपार्टमेंटाचेर ना. फोंडेचे 4 आमदार आशिल्ले, 4य आमदार मंत्री आशिल्ले. आज दुर्दैवी घटना जाली आनी आमचे हांगासरले फोंडेचे आमदार हे आमच्या मदीं आसना, दिवंगत रवी नायक, ते मंत्री आशिल्ले. एका पिरियडच्या आमदाराचें मंत्रीपद गेलां. आज 2 मंत्री आसा, हाचे पयलीं 4 मंत्री आशिल्ले. पूण तरी आसतना फोंड्यान कितें परिस्थिती ही तुमी पळयल्ली आसा. आयडी हॉस्पिटलाचो विशय हाजेर आमी सातत्यान आवाज उठयला काँग्रेस पक्षान.
$1.5-2 वर्सां पयलीं लिडर ऑफ ऑपोजिशन आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष खासदार विरियाटो आनी आमचे सगळे हेर हांगसरले कार्यकर्ते दुसरे समाज संस्थेचे कार्यकर्ते मेळून आमी ID हॉस्पिटलांत गेले आनी हो विशय आमी उचलून धरलेलो. त्याच बरोबर प्रत्येक अधिवेशनात येलोपी युरी आलेमा नाजाल्यार गोवा फॉरवर्डाचो विजय सरदेसाय हे फोंडेचो हो ID हॉस्पिटलाचो विशय सातत्यान काडटा. पूण आज ID हॉस्पिटलांत सुदारणा जाल्ली ना. काल मुखेलमंत्र्यान सांगलें की न्यूरो सर्जन ना, न्यूरोलॉजिस्ट ना म्हणून CT स्कॅन हांगा मशीन आपूण हाडूंक शकना. आमच्या खासदारान जेन्ना आमी गेल्ले तेन्ना खासदारान प्रपोजल दिल्लें मेडिकल सुप्रिटेंडंटाक की आपूण CT स्कॅन जाय जाल्यार आपल्या MPLAD स्किमींतल्यान दिवपाक तयार आसा. तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की आमकां ऑलरेडी एक CSR अंडर कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी अंडर आमकां हें एकट्यान दिवपाची तयारी दाखयल्या. तेन्ना तुमचे कडल्यान आमकां हेची गरज ना. पूण आज थंय कांयच तेजे डेव्हलपमेंट जाल्लो ना. फीश मार्केट दिसता म्हाका जेन्ना ती फीश मार्केट आशिल्लें जेन्ना ते सांगलें की अनफीट आसा म्हणजे ते सेफ्टी ना त्या फीश मार्केटाक. अनसेफ जेन्ना ते डिक्लेअर केलें स्ट्रक्चर तेन्ना फीश मार्केटांतल्या लोकांक स्थलांतरीत केलें, भाजीवाल्यांक स्थलांतरीत केलें. पूण आजून म्हाका दिसता फीश मार्केटाचें काम चालू जाल्लें ना. आनी हें चालू जालें जाल्यार केन्ना जातलें हें कोणूच शाश्वती हाची दिवंक शकना. कित्याक लागून जाल्यार 2017 जे गोल्डन जुबली प्रोजेक्टा अंडर जो म्युनिसिपालिटीचो कॉम्प्लेक्स चालू जाल्लो तो आजून पूर्णत्वा कडेन गेल्लो ना. सो कामां डिक्लेअर जाता, फावंडेशन स्टोन घालता, काम चालू जाता पूण काम पूर्ण जायना. म्युनिसिपालिटी गेले 1 वर्स 1.5 वर्स जाले पे पार्किंगाची घोशणा करता 2-2 म्हयन्यांनी. आमी पे पार्किंग करतले, आमी हांगा पे पार्किंग डेजिग्नेट करतले. पे पार्किंगाची अवस्था आज खंयच फुडें गेल्ली ना. सो हें सरकार जें आसा पळय हें खोटी आश्वासनां दिवपाचें BJP सरकार, घोशणा दिवपाचें आनी खंय तरी लोकांक मतां मेळोवपाक लागून लोकांची दिशाभूल करपाचें हें सरकार आसा. आमी फोंडेच्या नागरिकां कडेन मागता की अशे खुबशे प्रयत्न हे भाजपा मार्फत जातले तांकां तुमी बळी पडूं नाकाच. फाटल्या निवडणुकीच्या पयलीं तांणी सांगिल्लें लोकांक की तुमकां 3 सिलिंडर फ्री दितले, ते 3 सिलिंडर फ्री दिल्ले ना. त्याच्या नंतर तांणी सांगिल्लें 20,000 लिटर तुमकां मोफत दितले, तो थोड्या काळ दिलें, ती परत तांणी स्कीम स्क्रॅप केली. सो अशें हें BJPचें सरकार आपली यंत्रणा वापरून खोटी आश्वासनां दिवन निवडणूक जिखपाचे प्रयत्न करता. तर आमचो एक हें की कालचो जो आसा जो सरकार तुमच्या दारी जो कार्यक्रम जाला हो BJP पुरस्कृत कार्यक्रम आशिल्लो. BJPन सरकारी यंत्रणाचे वापर करून सरकाराच्या पैशाचो वापर करून आपल्या ह्या प्रचाराची सुरवात केल्ली आसा. हांव मागता की आमचे बरोबर मदीं आशिल्ले जे ॲडव्होकेट हृदयनाथ शिरोडकर आसा की ताणें फुडले हांगा प्रेसाक संबोधीत करचें. तशें राजेश बाबान आयचो जो विशय आसा प्रेस कॉन्फरन्सचो मेन म्हटल्यार सरकार तुमच्या दारी आनी भारतीय जनता पार्टीचो जुमला हाजेर विस्तृतपणे आपलें मत मांडलां. आनी लोकां पर्यंत जें कितें पावोंक जाय तें ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान पावतलें अशें म्हाका तरी अपेक्षा आसा. जशें राजेश बाबान म्हटलें की सरकार तुमच्या दारी म्हणजे कितें हो आतां कॉन्सेप्ट कळना. कारण आतां हो सेकंड सीझन जालो. जशें आमी OTTचेर पळयतात पळय, एक सीझन 1 सोंपलो की सीझन 2 आसा. तेजो सेकंड सीझनाचो पयलो एपिसोड काल जालो आनी पयलो एपिसोड काल जो आसा पळय हो फ्लॉप शो. कित्याक म्हणटा तुमकां सांगता. तर जशें राजेश बाबान सांगलें की सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम अनाउन्स करता भारतीय जनता पार्टी. ते सांगता की आमी तो आपयला म्हणून. सरकार येता, सगळी आपली यंत्रणा घेवन येता आनी कार्यकर्ते ते भारतीय जनता पार्टीचे परत. म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचो कार्यक्रम सरकारी पैशान तुम्ही घडोवन हाडटात हें कितलें योग्य हें लोकांनी विचार करूंक जाय. म्हणजे फोंड्याचे पोटनिवडणूक लक्षांत दवरून तुम्ही हो सेकंड सीझन जो आसा लूट मारपाचो गव्हर्नमेंट पैशांचे तो सेकंड सीझन ह्या सरकारान सुरू केला आनी तेजे ऑर्गनायझर म्हणटात ते भारतीय जनता पार्टी लुटपाक.
सो काल जेन्ना प्रोग्राम जालो त्या प्रोग्रामान अशी अपेक्षा आसता की सरकार तुमच्या दारी म्हटल्यार कितें अगरवाल म्हणून तुमकां खबर आसतलें डेप्युटी कलेक्टर आशिल्लो ताणें बूक बरयला म्हणजे एंटायर ऍडमिनिस्ट्रेशन सरकाराचें कशें आसूंक जाय तर सरकार लोकांच्या दारान वचूंक जाय कामां घेवन म्हणजे फॉर एक्झाम्पल म्हाका समजा रेशन कार्ड करूंक जाय रेशन कार्ड करतले जाल्यार हांवें एक एप्लिकेशन करप आनी गव्हर्मेंट ऑफिसांतलो मनीस म्हाज्या घरान सगळे डिटेल्स घेतलो आनी म्हाज्या हातान हाडून तो म्हाजें रेशन कार्ड करून दितलो हाडून दितलो हें सरकाराचें काम दॅट इज सरकार तुमच्या दारी आज सरकार तुमच्या दारी म्हटल्यार कितें मुख्यमंत्री आतां आपलें भाशण ठोकताले वता गाराणी आयकपाचो कार्यक्रम नाशिल्लो तो काल मुख्यमंत्र्यान आपले थंय लोकांचे गाराणी आयकपाक बसलो आनी लोकांचे हांवें गाराणी घातली आनी त्या गाराण्याचें कितें जातलें तें म्हाका खबर ना कारण मुख्यमंत्री तो आमकां खबर आसा न्ही अच्छे अच्छे करता उलयता आनी वता तो फुडलें तेजेर लक्ष थंय आसना कारण हेज्या पयलीं फोंड्यान येयलो सरकार तुमच्या दारी जाली अश्योच गाराण्यो लोकांनी घातल्यो पूण ते पुर्तत्वाक कितल्यो गेल्यो हें सरकारान सांगचें फाटले सिजन सरकार तुमच्या दारीचो खर्च कितलो जालो त्या सरकार तुमच्या दारींतल्यान कितल्या लोकांच्यो समस्या थंय सोडयल्यो हेंय सरकारान व्हायट पेपर पयलीं काडूंक जाय आशिल्लो तेज्या नंतर सेकंड सिजनान येवंक जाय आशिल्लें पण तें कांयच करनासतना तुमी आज परत लोकांसमोर आयल्या फक्त आनी फक्त फोंडेची पोटनिवडणूक जी आसा पळय त्या लक्षांत धरून आयल्या झेडपी इलेक्शन जेन्ना जालें त्या झेडपी इलेक्शनाच्या पयलीं तेंच्या सरकारान कितें केलें तर म्हाजी घर योजना काडली आनी एक व्हडलो इव्हेंट केलो आमी ताका इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकारूच म्हणटात एक व्हडलो इव्हेंट केलो देशाचे होम मिनिस्टराक आपयलो थंय आनी लॉन्च म्हणून केलें म्हाजें घर योजना त्या लॉन्चिंग कार्यक्रमाचो जर खर्च पळयलो जाल्यार लोक अजाप जातले 6 कोटी त्या लॉन्चिंग कार्यक्रमाचो खर्च तितूंतल्या तितून फकाणां म्हटल्यार अशी की बॅकड्रॉप असो बॅकड्रॉप जो घालतात पळय त्या बॅकड्रॉपाची 17 लाख किंमत पायऱ्यो चडटा 4 पायऱ्यो अमित शाह काडपाक स्टेजीर 4 पायऱ्यो केल्या 50,000च्यो तेजेर रेलिंग घातला 10,000चे तेजेर कार्पेट घातला 12,000चे वॉट नॉनसेन्स म्हणजे सरकार तुमच्या दारी करतले आमचो पयसो खातले तुम्ही आनी कसले इव्हेंट करतले आमचो खर्च पयसो घातले गोंयान इव्हेंट सोडून कांयच जायना एक्वेटीक इव्हेंट जालो वायन इव्हेंट जालो काजू इव्हेंट जालो कॉकटेल इव्हेंट जालो आतां बूक इव्हेंट जालो कितले इव्हेंट लोकांच्यो समस्या केन्ना तुमी आयकतले हो कांयच ना हो सगळो फार्स आसा आनी फक्त इलेक्शन आनी इलेक्शन दोळ्यासमोर दवरून हे सरकार काम करता आता आयडी हॉस्पिटलाचे जसे राजीव बाबान सांगले इतले गाराणे आमी आयडी हॉस्पिटलाच्या माध्यमांतल्यान दिली की आयडी हॉस्पिटलान ह्यो गोष्टी जाय म्हणून 4 वर्सां जाली म्हणजे बाब रवी नायक काँग्रेसीन आसतना आनी काँग्रेसीचे मंत्री आसतना हे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हे नवे उबे केल्ले ही सगळी कामां फोंड्यान जाल्या ती काँग्रेस सरकार आसतना जाल्या आनी जी पाड पडपाक लागले ते भारतीय जनता पार्टी सत्तेर येतकीर पाड पडपाक लागल्या सो 4 वर्सां पयलीं स्टेट आशिल्लो पळय तो आयचे तारखेक तसोच आसा काल आमी पयले बाब केतन भाटीकारान थंय नेटान गाराणे घातले म्हाजें म्हणणें कितें की जेन्ना बाब केतन भाटीकार फाटलीं 4 वर्सां ते गाराणे घालतालो जेन्ना सरकारान आसून मुद्दम असो कितें जालें समजून घ्या केतन भाटीकर बाब सरकारान आशिल्लो बिकॉज ही वॉज अ पार्ट ऑफ एमजी पार्टी तेन्ना ताणें मेमोरेंडम कितलेशेच मुख्यमंत्र्याच्या घरा वचून बंगल्यार वचून दिल्ले आयडी हॉस्पिटलान आमकां हें जाय ब्लड बँक जाय ह्यो गोश्टी जाय त्यो गोश्टी जाय सरकार नासतना ज्या मनशाचे ह्या सरकारान आयकले ना ते काल मुख्यमंत्री ताका सांगता करया मरे म्हणजे अशे उडणटप्पू मनीस आसता पळय तो करया मरे जालें मरे अशी उतरां जेन्ना मुख्यमंत्री दिता पळय तेन्ना लोकांच्या लक्षांत येवंक जाय की तो फक्त हांगा इलेक्शन प्रोपगंडा करपाक येल्लो तितलेंच ताणें भाशण केलें सकाळी 10 ते सांजे 6 पर्यंत कार्यक्रम आसपा आशिल्लो 5:30 सगळे कोवळ्यान ते लोक गेले सो सरकार तुमच्या दारी केन्नाच येवना हें सरकार भारतीय जनता पार्टी सरकार केन्नाच लोकांच्या दारान आसपाना ते फक्त मतां मागपाक येतले सो फोंडेच्या लोकांनी ह्या पोटनिवडणुकीक विचार करपाक जाय की हे फ्रॉडस्टर सरकार जे आसा पळय ते आमी कितले तेंप सोंसतले कारण आतां तेंच्यांनी सरकाराची सिस्टम कशी आसा तेंच्यांनी कश्मीर फायल्स काडल्यो तेंच्यांनी केरला फायल्स काडल्यो पण आतां एप्स्टीन फायल्स जे आयला पळय तेजेर सरकार उलोवपाक रेडी ना नरेंद्र मोदीचें नांव जेन्ना एप्स्टीन फायल्सान येता तेजेर तर सरकार उलोवपाक रेडी ना तांचेर करप्शन चार्जीस जेन्ना आतां भारतीय जनता पार्टीच्या लोकांचेर तेजेर तो उलोवपाक रेडी ना तेंचो केंद्रीय नॅशनल प्रेसिडेंट जेन्ना गोंयांत येता म्हणटा की करप्शन जालें 2-3 करप्शन मायनींग करप्शनाचें नांव घेतलें करप्शन करपी मनीस फाटल्यान बसतले तेजेर तांकां उत्तर विचारलें ते सांगता तांकां कोणें भाशण करून दिलें आपल्याक खबर ना म्हणजे कसलो खेळ तुमी लोकां कडेन करता हो सगळो विचार म्हाका दिसता फोंड्याकारांनी करपाक जाय कारण फोंड्या
हे पोटनिवडणूक खूप इम्पॉर्टंट आसा. काँग्रेस पार्टी फूल फ्लेज इलेक्शनात देवतली आणि ह्या फाटी काँग्रेस पार्टीचो आमदार ह्या पोटनिवडणूक निवडून येतलो ही आमकां पूर्णपणे खात्री आसा. तुम्ही सगळे आता 2 मुद्दे काढले, ते म्हटल्यार एक कला मंदिराचो आणि एक मार्केटाचो. मार्केटान जेन्ना फीश मार्केट व्हेलें तेन्ना तुमी घालपाकूच कशें दिलें? कारण पार्किंग एरियेन अशें फीश मार्केट घालपाक मेळटा. तुमी काँग्रेस पक्ष म्हणून कित्याक ओगी रावले? पळय सिंपल गजाल, हें सरकार जें आसा पळय तें सरकारें दडपशाहीचें सरकार. खंयचीय गजाल बुलडोज करपाक तांकां कळटा. तांकां जाय आमी करेन ते पूर्व दिशा. पूण तुमी तेजेर कांयच उलयलें ना. ह्या विचारांचेर ते सरकार आसता. पूण तुमी तेजेर कांयच उलयलें ना. हय, उलयलें ना अशें. प्रत्येक गजालीक विरोध जाताच. तो सदांच विरोध समोर येता असो ना. आतां कितलेशे प्रोजेक्ट्स गोंयांत येता, मोठे मोठे प्रोजेक्ट्स. किती मोठी मोठी आंदोलनां जाली. खंय प्रोजेक्ट्स थांबयले? मोल्याचे प्रोजेक्ट तेंच्यांनी खंय थांबयले? डबल ट्रॅकिंग तेंच्यांनी खंय स्टॉप केलें? म्हादयच्या डायव्हर्शनाचेर तेंच्यांनी कितलें काम केलें? ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा न्ही. सो सरकाराचे एकूण मेंटॅलिटी जी आसा ती आमी समजून घेवंक जाय की आमकां जें जाय तेंच आमी करतले. जर सरकाराक जाय आशिल्लें जाल्यार मार्केट कॉम्प्लेक्स येदो व्हडलो जो बांदला तेजो व्यवस्थीत उपयोग करतले आशिल्ले, यूज करतले आशिल्ले. आज पर्यंत तो केल्लो ना. मुख्यमंत्री सांगता की 500 कोटी खंय ते क्लिनलिनेसाचेर खर्च करतात म्हणून. 500 कोटी क्लिनलिनेसाचेर खर्च करता आसत जाल्यार फोंड्या फीश मार्केटान किडे कशे पडटा? सरकाराचे म्युनिसिपालिटी भारतीय जनता पार्टीचे न्ही, पूण फीश मार्केटान किडे कशे मेळटा? हांवें आजूच एक फोटो काडला रस्त्याचो. रस्त्यार सगळो सायडीन कचरो पडला. 500 कोटी खर्च करता जाल्यार रस्त्यार कचरो येता कसो? हें सरकारान सांगूंक जाय न्ही की फक्त आमचे बजेट 500 कोटी कचरो काडपाक, 150 कोटी हेका, 2000 कोटी हेका. ह्योच घोशणा केल्यो म्हणून जायना. दे हॅव टू वर्क ऑन इट अँड दे आर नॉट वर्किंग ऑन इट. हेंच आमकां लोकांक आतां सांगपाक आमी भायर सरतले. आमी ऑलरेडी प्रोसेस स्टार्ट केला. 4 दीस जाले आमी फोंड्या वाठारांत भोंवतात. आमचे ग्रूप जो आसा काँग्रेस म्हणून भोंवतात. लोकांची घरांनी आमी आतां घरा वचून येतात. कारण सरकार म्हणटा आमी तुमच्या दारी, पूण खऱ्या अर्थान आमी आतां दारान वचपाक लागले. लोकांचे प्रॉब्लेम्स जे कितें आसा ते समजून घेवपाक लागले. आनी खुबशे अशे इश्यू आसा की लोक सारके बेजारले सरकाराचेर. नाही, जे तरेन आता तुम्ही आता पणजे विषय घेता, एक विषय घेता जाल्यार धामून ते पावता दिसता जाल्यार खंयचे तरी एक दिसपट्याचे पावसार तुमी ओगी रावना. जाल्यार फोंडेचे इश्यू घेवन ते सुटावे परिसर ते तरेचें आंदोलन विशय ते लेवलीचेर पावोवपाक तुमी खंय तरी काँग्रेस पार्टी खंय तरी कमी पडलीशी दिसता. दुसरी गजाल म्हटल्यार आयडीचे तुमी जेन्ना उलयले, तुमकां तरी खबर आसा एज अ काँग्रेस पक्ष म्हणून की आयडी हॉस्पिटलाक अजून मेरेन ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट ना. हें तरी तुमकां खबर आहा? जर हे जर आता पळय, आतां ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट नासतना हय. जाल्यार ही आयडी हॉस्पिटल चलता हय. कशें? चलता कशें? आतां आमी खंयचो रिकॉर्ड आमी घेवन बसूना. सरकाराच्या खंयच्या इमारतीक बिल्डिंगेक ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेटी मेळ्ळ्या काय कितें हाचो रिकॉर्ड काँग्रेस पार्टी धरून बसूना. हें जर सरकार आज जी बर्डच्या सारकी घटना घडली आनी तातूंतल्यान जर सरकार जर आयडी हॉस्पिटलाक ऑक्युपन्सी नासतना येदो व्हडलें हॉस्पिटल चलयता जाल्यार तुमीच विचार करा की सरकार कितके अपयशी आसा. हेजो दोश काँग्रेस पार्टीचो न्ही. నేను तेच म्हणटा तुमी आज फोंडेचो इश्यू घेवपाक खंय तरी कमी पडले अशें दिसता तुमकां. कित्याक तुमी केतन पाटेकराचें नांव घेतलें. केतन पाटेकराचें आज तुमी नांव घेतलें कित्याक तो आज इंडिपेंडंट आहा, ताजे कडेन पार्टी लागला. जर तो एमजी पार्टीचोच जर आज कॅन्डिडेट आशिल्लो जाल्यार तुमी ताची प्रशंसा करचे नाशिल्ले ना अशें तरी दिसता. हांगा ना प्रशंसा हांगा करपाचो कितें प्रश्न हांगा ना. हांगा कितें आसा, हांगा एक मुद्दो हांवें मांडलो की एक मनीस सरकारान आशिल्लो म्हणजे तोच जर त्या ना, ना. दुसऱ्या पार्टीचो आशिल्लो जाल्यार तुमी ना, ताचें नांव घेतलें. म्हाजो मुद्दो कितें आशिल्लो, म्हाजो मुद्दो क्लियर आशिल्लो की केतन पाटेकर 4 वर्सां सरकारान आशिल्लो. सरकारान कित्याक एमजी पार्टी सरकारान आसा, सो केतन पाटेकर सरकारान आशिल्लो. सरकारान आसतना केतन पाटेकर आज काँग्रेस कमी पडली काय ताका लागून तुम्ही त्याची प्रशंसा करपाक आज तुमकां भाग पडले की तो वारंवार काल एक मिनिट हांगा प्रशंसा केतन पाटेकराची करूं ना हांवें. हांवें फेलियर गव्हर्मेंटाचें दाखयलें की सरकाराच्या मनशाचें सुद्दां सरकार आयकना जाल्यार सरकाराच्या भायर रावल्या मनशाचें सरकार कितलें आयकतलें? दीस इज द फेलियर ऑफ द गव्हर्मेंट. पण याचे पयलीं ताचें नांव घेतलें ना न्ही कोणाचें? केतन पाटेकर. केतन पाटेकर माझ्या सामान्य मनीस. एक मिनिट. काल जो ओवरऑल कार्यक्रम जाला पळय तो हांव म्हणटा हो एक स्टंट. सगळ्यांनी स्टंट केला थंय गेला तेंच्यांनी. आतां तुवें ज्या मनशाच्या दोतोराचें नांव घेतलें तो 4 वर्सां बीजेपीन सांगिल्लो आशिल्लो. बीजेपीच्या खंयचेय जेन्ना हांगा निवडणूक सुद्दां जेन्ना जिखली जेन्ना बीजेपीचे पॅनल फॉर्म जाले तेज्या नंतर तुमी पळयलां आसतलें भाटीकार आपले नगरसेवक घेवन वचून थंय ताणें तांकां सरकाराक पाठिंबो दिलो. सरकाराच्या
सरकारा कडेन कितकीशींच निवेदनां घेवन मेमोरंडम घेवन तो मुखेलमंत्र्या कडेन गेल्लो आमकां दिश्टी पडला की हो आपूण मुखेलमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता की हे प्रॉब्लेम सॉल्व करचे. त्याचो खूद त्याच्या पार्टीचो हांगा मिनिस्टर आशिल्लो, तेणें कितकेशींच अशीं निवेदनां दिल्या आनी आज एक काल सामान्य मनीस कसो वचून थंय तें निवेदन दिवपाचो तो एक स्टंटबाजीच आसा. म्हणजे आनी- केतन भाटीकर हो प्रमोद सावंताचो एक ल्हान भुरगो असो हँडल करपाचो आनी म्हणजे तूं म्हाका मार हांव मारल्या भशेन करता असल्याचो तेजो कितें आसा पळय तो जनता जाणा. तुमी कितें ताचो एक कन्क्लुजन काडपा जाय पळय तें तुमी काडा, आमी तेजेर कांय उलयना. पूण तो खंय तरी आवाज करता जो जरी आसतना तेजी कामां जायना पूण आवाज करता हो नक्की न्ही. ना माझे म्हणणें आयडी हॉस्पिटलाचो कामां जायना हांवें उदक सविस्तर तुमकां सांगला. आयडी हॉस्पिटलाचो विशय हो आमी 1.5-2 वर्सां पयलीं घेतलेलो. LOP आयिल्ले हांवें तुमकां सविस्तर सांगला. सातत्यान हें विधानसभेन काडप जाल्लो आसा. आयडीचो विशय हो नवीन ना, काल काडिल्लो हो विशय न्ही हो. ओके, तुमचो कॅन्डिडेट कोण फोंड्यान बाय कोण? ते पार्टी ठरयतली, आमी ठरोवंक शकना. ओके, प्रत्येक फावटी काँग्रेसी उशीर कित्याक जाता कॅन्डिडेट ठरोवपाक? उशीर करताले, इलेक्शनूच डिक्लेअर जावना न्ही. पूण तुमी ग्रावंड लेवलाचेर खंय कोणाचो कॅन्डिडेट डिक्लेअर जाल्लो आसा? कोणाचो तरी डिक्लेअर जाल्लो नासत जाल्यार एक इंडिपेंडंट तरी एक आपूण म्हणून एकलो हें करता न्हू केतन भाटीकार की आपूण रावतलो म्हणून. आमी तेजेर कितें कमेंट करूं? आमी कितें कमेंट करता तेजेर? सरकार तुमच्या दारी जो तुम्ही आज हे काढलो आज फोंडेचे जे लोक आसा त्यांची कामां जाता ती PWD मागीर सगळीं ऑफिसां हांगा आसा ते एक दार जाले आनी काल BJP सरकारान एक थंय एक कला अकादमी कडेन एक दार उक्ते केले. म्हणजे सरकार तुमच्या दारी ना असं तुमचं म्हणणं आसा. 100% गोंयकारांची घरांनी पावूंक हांवूच ना. तेणी एक हे दार बंद केले दुसरें दार ओपन केले. सरकार इव्हेंट करपाकूच उरलो.